आता कितें चल्लां शेतां काबार कर, दोंगर काबार कर, बिल्डरांक हाड आनी सालिगांव मतदारसंघ काबार कर, हो डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी कांय ना. तो शपथ कित्याक घेतलो तेंच्यांनी आपले बरें जावनी म्हणून लोकांचें न्हू. आनी म्हाका सांग पळया, हे मनीस आतां दर्गान वयता कशें तोंड घेवन, आनी देवळांनी खंयचें तोंड घेवन वयता म्हाका सांग पळया. हे पयलें लोकांक कळोंक जाय, हे मनीस जे पळय घातकी ते देवाक फटोवपी मनीस हे गोंयकारांक खंय सोडपाचें आहा. योगा तुका तुमच्या मतदारसंघात तेन्ना केदार नायकाक निवडून हाडले काँग्रेस मताचेर, मागीर तो दोन हांगा गेलो, खंय भाजपान गेलो कितें तरी डेव्हलपमेंट करपा खातीर. जाल्यार डेव्हलपमेंट तुमच्या मतदारसंघात जाल्ल्या पळय, आमच्या सालिगांव मतदारसंघात डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय तो एकूच जाला, तो इलेक्ट जावन आपलें बोर आनी कांय ना. लोकांचें म्हणटा पळय डेव्हलपमेंट कांयच ना. आतां कितें चल्लां शेतां काबार कर, दोंगर काबार कर, बिल्डरांक हाड आनी सालिगांव मतदारसंघ काबार कर, हो डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी कांय ना. म्हणल्यार तुमी नाखूश आहात तुगे? अरे खूश कशें आसतलें म्हाका सांग पळय. आमचो तर सालिगांव मतदारसंघ तर बरो आसत, जी दोंगर आसा, जी शेतां आसा ती तशीच आसा, ती तर आमकां दिसली जाल्यार आमी सगळे खोशी आसतले आसले न्हू. हेणेन कितें केलें, आपूण डेव्हलपमेंट करता म्हणून गेल्लो. आयज कितें आहा, आयज तुवें पळया जाता दोंगर सगळे काबार. हे एनओसी कोण दिता दोंगरांक बांदपाक येता व्हडले बिल्डरांक? अरे शेताचे शेतान एनओसी येताय, दर्या देगेक एनओसी येताय, आग्रा देगेक एनओसी येताय. म्हणजे उरलां कितें? म्हणजे हे केदार हे दोळ्यांनी कित्याक पळयता, जो पिळेन रेज मागूस आमचे सालिगांव सांगोळला ह्यो गांव काबार जायत येयले. सो डेव्हलपमेंट जाला कोणाचो? जाला तेचो खूद. कसो कसो तुमी पळयला न्हू, तो डेव्हलपमेंट करून गेलो. लोकांचो तर जावना जाल्यार तेचोच डेव्हलपमेंट जाला. तुमकां हिंगा अशें दिसना की तेणेन काँग्रेसचो विश्वासघात केलो कसो? अरे हे आमकां खंयचे सगळे गोंयकारांक दिसता तेणे विश्वासघात खंयचो, तर तेणे घातक्यापण केला. आयज केदार नायकान लोकांक कितें सांगलें, तेणें आपूण आनी 2-3 टर्म काँग्रेस अशी वाडयतलो, असो करतलो, तसो करतलो काँग्रेसीक, आनी 3 टायम तरी हाडटलो काँग्रेस आमदार म्हणून. खंय आहा रे? आतां तेंच्यांनी मस्जिदीन जावं, दर्गान जावं, महालक्ष्मी टेम्पल जावं, तशेंच फुर्सा कडेन शपथ घेतली. हय, तो शपथ कित्याक घेतलो तेंच्यांनी आपलें बरें जावनी म्हणून लोकांचें न्हू. आनी म्हाका सांग पळया, हे मनीस आतां दर्गान वयता कशें तोंड घेवन, आनी देवळांनी खंयचें तोंड घेवन वयता म्हाका सांग पळया. हे पयलें लोकांक कळोंक जाय, हे मनीस जे पळय घातकी जे देवाक फटोवपी मनीस हे गोंयकारांक खंय सोडपाचें आहा. अरे जे मनीस गोंयांक आमच्या देवाक फटयतात, देवा कडेन सोपूत घेवन जे घातकेपणां करतात, हे मनीस म्हाका सांग पळया हे लोकांक आनी खंयचे पावतले. बरें जाल्यार केदार नायक सारको आवाजान म्हणटा की आपूण मतदारसंघात डेव्हलपमेंट केल्या. आनी ताणें दाखोवचें खंय गेलां पळय तें. म्हाका दिसता तेणें आपल्या घरचें गेलां आसतलें, नाजाल्यार तेजे कोण आहा पळय चमचा पळय तेंचें गेलां आसतलें, नाजाल्यार आनी कोणाचेंच ना. आनी खंयच्या लोकांचें गेलां तेणें दाखोवचें. खंयचें गेलां पळय तेणें तेंच्या फाटल्यान पळय कोण लेंबडे भोंवतात तेंचें कितें केलां आसतलें, नाजाल्यार आपलें केलां आसतलें सगळें. प्रकाश बाब, आनी एक प्रश्न आहा. DLFाचो जो प्रोजेक्ट आहा पळय तेजेर एकलोच मनीस जो आवाज काडटा तेजें नांव आहा राजेश दाबोलकर. हय, आनी आमी खूब पळयलां की कोणूच आनी आवाज काडिना हेजे विरुद्ध. म्हाका सांग पळया, हो केदार नायक खंयचो? केदार नायक पयलो पंचायतीन खंयचो आहलो? रेज मागूच आहलो. तेका एनओसी कोणें दिल्यो रे? हेंच्यांनी न्हू. हा, इतले पाड घालपाक दोंगर हेंचो कारणीभूत, हे कारणीभूत आहा हे रेज मागूस विलेज पंचायत आनी हो आमदार. म्हाका सांग, दिलीप पालोळेकर हो आमदार जालो, कितें केलें? कांय ना. दुसरो तो जयेश साळगांवकार जालो, कितें केलें तेका लागून? कांय ना. आतां केदार जालो, पळय रे आतां दोंगर कापीत आसा. तुमी सपोर्ट केल्लो न्हू तेका? अरे कितें तरी बरो करतले, कितें तरी गांवचें बरें करतले, भुरग्यांक शिरीस दितले, कितें तरी करतले म्हणून हांकां हाडलेले बरें इलेक्ट करून. हे आमकां टेन्शन जालें हांकां इलेक्ट केल्या पयलीं. आतां आनी एक प्रश्न म्हणटा तो, आतां डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसता, तशेंच पंचायत
मिनिस्टर हय. आहा जेन्ना DLFाचो प्रोजेक्ट आहा आनी तसो सांकवालेचो प्रोजेक्ट आहा हेतून तुमकां खंय तरी कितें तरी अरे सगळें सेटींग रे तुका सांगो हें सगळें सेटींग आनी कांय ना म्हाका सांग पळया आतां हांगासर सेटींग करिनासतना ताका परमिशनां मेळ्ळी लोकांनी सांकवाळे पळय लोकांनी इतलो आवाज केलो इतले रस्त्यार देंवले कितें फायदो जालो तेणे हें केली रिवोक केली कितें केलें तो चालूच आसा अरे हे गोंयभर गोंयान हेंच्यांनी पळय हे पळय आमदार मंत्री BJP ज्यांच्यांनी पाड घाललें सगळें गोंय आनी फक्त ते कितें करतात ते सादवाचें घालतात आनी आरत्यो करतात आनी काळयो मारतात हेंच करप हेंच्या देवा फुड्यान वचून तो मोवीन गुदीन पळयना तो साधू जाला अरे ते मोवीन गुदिनान सांगपाचें आपूण खंयचो हिंदू पळय तो कोंकणो खंयचो पळय तो गोंयचो कोंकणो वो भायलो कोंकणो म्हाज्या हेजे प्रमाणे तो गोंयचो कोंकणो न्हू तो गोंया भायलो मरे वो थँक्यू